नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज राष्ट्राध्यक्ष डॉ पॅट्रिक हार्मनी हांचे कडेन उलोवप करतले. प्रधानमंत्री सेशेल्सच्या राष्ट्रीय सभेत संबोधीत करतले आनी भारतीय समुदाया कडेन लेगीत संवाद सादतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीचेर जावपी मन की बात कार्यावळी वरवीं देश विदेशांतल्या लोकां कडेन आपले विचार उक्तायतले. भारतीय नागरिकांनी गरजेची सगळी प्रवास कागदपत्रां घेवनूच कैलास मानसरोवर यात्रेक वचचे असो सल्लो विदेश वेव्हार मंत्रालयान दिला. व्हेनेझुएलांत भुंयकापांत मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो आतां 1430 पावला. गोंयचो 14 वर्साचो इंटरनॅशनल मास्टर इथन वाझ हाणेन भारताचो नवो ग्रँडमास्टर म्हणून इतिहास घडयलो. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सेशेल्सचे राष्ट्राध्यक्ष डॉ पॅट्रिक हार्मनी हांचे कडेन उलोवप करतले. दोनूय फुडारी द्विपक्षीय सहकार्याच्या वेगवेगळ्या विशयांचो नियाळ घेतले आनी परस्पर हिताच्या प्रादेशीक आनी आंतरराष्ट्रीय प्रश्नांचेर विचारांचे आदान प्रदान करतले. आयज प्रधानमंत्री मोदी सेशेल्सच्या राष्ट्रीय सभेत संबोधीत करपाचे आसात आनी भारतीय समुदायां कडेन लेगीत ते संवाद सादतले. उपरांत प्रधानमंत्री मोदी रोश कायमान हांगा जावपी राष्ट्रीय दीस उत्सवात वांटो घेतले. भारतीय संरक्षण दळाचो एक पंगड भारतीय नौदळाच्या 2 जहाजां सयत ह्या उत्सवात वांटो घेतलो. ही भेट भारत आनी सेशेल्स हांचे मदल्या इश्टागतीची पुष्टी करता आनी सगळ्या क्षेत्रांतल्यान द्विपक्षीय संबंद वाडोवपा खातीर दोनूय राष्ट्रांची वचनबद्धताय आनीक घटमूट करता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीचेर जावपी मन की बात कार्यावळी वरवीं देश विदेशांतल्या लोकां कडेन संवाद सादतले. ह्या म्हयन्याळ्या रेडिओ कार्यावळीचो हो 135वो भाग आसतलो. ही कार्यावळ पुराय ऑल इंडिया रेडिओ आनी दूरदर्शन नेटवर्कात तशेंच AIR न्यूज संकेतथळार आनी न्यूज ऑन एअर मोबायल ॲपाचेर प्रसारीत जातली. ते भायर AIR न्यूज, DD न्यूज, प्रधानमंत्री कार्यालय PMO तशेंच म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या YouTube चॅनलाचेर ताचे थेट प्रक्षेपण पळोवपाक मेळटले. हिंदी प्रसारणा उपरांत प्रादेशीक भाशांनी लेगीत ही कार्यावळ प्रसारीत जातली. खाजगी टूर ऑपरेटरांनी आयोजीत केल्ल्या भोंवडेंतल्यान कैलास मानसरोवर यात्रेक वचपी भारतीय नागरिकांक विदेश वेव्हार मंत्रालयान सूचना जारी केल्या. चीनाचो गरजेचो प्रवेश परवानो आनी व्हिजा नासतना कैलास मानसरोवर यात्रा करतना नेपाळांत आडकून उरिल्ल्या भारतीय नागरिकां कडल्यान मजती खातीर जायत्यो विनवण्यो आयल्यात अशें मंत्रालयान निवेदनात म्हळां. तातूंत म्हळां की गरजेची सगळी प्रवास कागदपत्रां मेळचे आदीं नागरिकांक भारतांतल्यान प्रवास सुरू करचो न्हय असो सल्लो मंत्रालयान दिला. व्हेनेझुएलांतल्या भुंयकापांत मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो आतां 1430 पावला. बुधवारा दक्षिण अमेरिकेंतल्या राष्ट्राचो विध्वंस केल्ल्या 7.2 आनी 7.5 तीव्रतायेच्या भुंयकापांतल्यान लोकांक सोडोवपाचें कार्य सुरू आसा. तांणी हे आंकडे जाहीर केल्यात. कुटुंबांनी उण्यांत उणे 68,900 लोक बेपत्ता जाल्ल्याची नोंद केल्या. जगभरात खंयच्याय अर्थवेवस्थेची ताकद ही त्या देशांतल्या MSME क्षेत्राच्या योगदानाचेर निंबून आसता अशें नवी दिल्लींत काल MSME दीस 2026 निमतान आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत उलयतना उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन हांणी सांगलें. तांणी म्हळें की भारतांत MSME क्षेत्र हे पयल्या पिळगेंतल्या उद्योजकांचे धैर्य आनी उद्देजकीय वृत्तीचें प्रतिनिधित्व करता. उपराष्ट्रपतींनी नमूद केलें की हे क्षेत्र उच्च दर्जाची मानकां सातत्यान राखत देशाच्या एकूण निर्यातीत सुमार 50% योगदान दिता. That is the only way that our MSME can go to the next level, and it is very impressive that contributions of MSME is being felt by the Indian economy so much today. The business and environment reforms of our honorable PM Shriman Narendra Modi ji have transformed MSMEs as the silent architects of our nation's progress. सुरक्षेच्या नेमांक पाळो दिवंक नाशिल्ल्या कोचिंग केंद्रांक आतां दिल्लीत काम करपाक मेळचें ना अशी शिटकावणी दिल्लीच्यो मुखेलमंत्री रेखा गुप्ता हिणें दिल्या. व्हिडिओ संदेशांत मुखेलमंत्री गुप्ता हिणें सांगलें की दिल्ली सरकार बेगीनूच खर देखरेख, जापसालदारकी आनी विद्यार्थ्यांच्या सुरक्षेचेर नदर दवरपाक घटमूट नियामक कायदो लागू करतले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा
6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता मुखावेल्यो खबरो. केंद्रीय भलायकी आनी कुटुंब कल्याण राज्यमंत्री अनुप्रिया पटेल हांणी सांगलां की फाटल्या 12 वर्सांत भारतान भलायकी जतनायेत म्हत्वाची प्रगती केल्या आनी दरेका नागरिकाक सुलभ, परवडपी आनी दर्जेदार भलायकी सेवा सुनिश्चित करपा खातीर सरकार वावुरता. खाजगी मिडिया चॅनलाच्या कार्यावळीत उलयतना मंत्री पटेल हांणी आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य येवजण ही संवसारांतली एक व्हडली भलायकी कार्यावळ आसा जी सुमार 62 कोटी कुटुंबांक अर्थीक संरक्षणा सयत उपचार मेळोवपाक मजत करता अशें ताणें सांगलें. केंद्रीय घर आनी सहकार मंत्री अमित शहा हांणी घोशणा केल्या की देशांतले पयले सहकारी तत्वार चलपी रायड हेलिंग टॅक्सी सेवा प्लॅटफॉर्म आशिल्ल्या भारत टॅक्सीचो विस्तार मुखावेल्या 2 वर्सांत देशभरांतली 500 शारां आनी नगरांनी करतले. भारत टॅक्सीचें उद्दिश्ट चालकांक, जाका सारथी अशें म्हणटात, तांकां थेट भागधारक करून एक न्याय आनी पारदर्शक येरादारी सेवा माची उपलब्ध करून दिवप हें आसा अशें मंत्री शहा हांणी सांगलें. ह्या मॉडेलान चालकांक त्यांच्या कमाईतलो व्हड वांटो मेळटलो आनी प्रवाशांक परवडपी सेवांचो लाभ मेळटलो. सध्याच्या ॲप आधारीत टॅक्सी सेवा कंपन्यांचेर तांणी टिका केली. दर रचनेबाबतच्या अहवालाचो संदर्भ दितना मंत्री शहा हांणी म्हळें की कांय प्रस्थापीत प्लॅटफॉर्म सध्या ह्या उपक्रमाचो फुडो करपाक लुकसाणेत काम करतात, मात भारत टॅक्सी एक भक्कम पर्याय म्हणून उदेतलो असो विश्वास मंत्री शहा हांणी उक्तायला. The very first reason for the creation of Bharat Taxi is that there should be no exploitation of either our Sarthis or our customers. This is the foremost reason. Second, the Sarthi should be respected. They should not be dependent or at the mercy of an app for registration. Today, I say with pride that the 7 lakh Sarthis associated with Bharat Taxi are the owners and shareholders of Bharat Taxi. मालिक है शेअरहोल्डर. ह्या वेळार प्रवासी आनी चालकां खातीर सेवा सुदारपाच्या तशेंच येरादारी वेवस्थांचें एकत्रीकरण अदीक बळकट करपाच्या उद्देशान भारत टॅक्सीन गुजरात मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन, अहमदाबाद महानगरपालिका, गुजरात राज्य सहकारी बँक, राज्य येरादारी पोलीस तशेंच प्रमुख विमानतळां आनी रेल्वे प्राधिकरणांसयत खुबशा संस्थांकडेन सामाजिकायेची कबलात केल्या. टैक्सी बनाने का विचार आया कोऑपरेटिव बेसिस पर, तो सब लोग परेशान थे कि भाई पैसा कहां से लाएंगे. तो मैंने कुछ कोऑपरेटिव संस्थाओं को कहलवाया भी, बुलाया भी. मुझे आनंद है कि एनसीडीसी, इफको, क्रिप्को, एनडीडीबी, नाबार्ड, एनसीईएल, अमूल, ये सब ने मिलकर बड़ी से बड़ी कंपनियों से लोहा लेने के लिए ड्राइवरों की, सारथियों की अपनी एक कोऑपरेटिव बनाने का फैसला. बोस्निया आनी हर्जेगोविना हांगा जाल्ले साराजेवो GM मिक्स सर्तीत तिसरो आनी निमाणो ग्रँडमास्टर नॉर्म मेळोवन गोंयचो 14 वर्सां पिरायेचो आंतरराष्ट्रीय मास्टर इथन वाज भारताचो 96वो बुद्धीबळ ग्रँडमास्टर जाल्ला. ह्या यशा वरवीं तो भारताचो सगळ्यांत तरणाटो ग्रँडमास्टर आनी जगांतलो दुसऱ्या क्रमांकाचो सगळ्यांत तरणाटो ग्रँडमास्टर थारला. इथनान गेल्या कांय म्हयन्यांत उल्लेखनीय यश मेळयलां. मे 2026 जाल्ल्या कॉमनवेल्थ बुद्धीबळ अजिंक्यपद सर्तीत ताणें भारता खातीर 3 पदकां जोडलीं. एप्रील 2026 राष्ट्रीय उक्त्या अजिंक्यपद सर्तीत रुप्या पदक जिखून ताणें 2026च्या जागतीक आनी आशियाई युवा बुद्धीबळ सर्तीत भाग घेवपाची पात्रताय मेळयली. ताचे भायर राष्ट्रीय ज्युनियर अजिंक्यपद जिखपी गोंयचो पयलो खेळगडो म्हणूनय इथनान इतिहास रचला. इथन वाजाच्या ह्या उल्लेखनीय यशान गोंय आनी भारताची मान उंचायल्या जाल्यार ताच्या रुपान भारतीय बुद्धीबळाक एक नवो तरणाटो ग्रँडमास्टर मेळ्ळो. भारतीय हवामान खात्यान आयज आसाम, मेघालय आनी उपहिमालयन अस्तंत बंगाल आनी सिक्कीम वाठारांत एकसुरे सुवातेर घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तावन रेड अलर्ट जारी केला. तशेंच फुडल्या 2 दिसांत बिहार, छत्तीसगड, कर्नाटक, कोंकण, गोंय, ओडिशा, तमिळनाडू, पुड्डुचेरी, करायकल, तेलंगणा, विदर्भ, लक्षद्वीप वाठारांत व्हडा प्रमाणात पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. फुडल्या 2 ते 3 दिसांत गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगड, झारखंड, बिहारांतल्या आनीक कांय वाठारांनी नैऋत्य मान्सून आनीक फुडें सरपा खातीर परिस्थिती अनुकूल आसा. मजगतीं आयज दिल्ली, हरियाणा, चंडीगड आनी बिहारांत उश्णताय ल्हाराची परिस्थिती पातळपाची शक्यताय आसा अशें IMDन सांगलां.
आतां खबरो सोंपोवचे आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सेशल्सचे राष्ट्राध्यक्ष डॉ पॅट्रिक हार्मेनी हांचे कडेन उलोवप करतले. प्रधानमंत्री सेशल्सच्या राष्ट्रीय सभेक संबोधीत करतले आनी भारतीय समुदाया कडेन लेगीत संवाद सादतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीचेर जावपी मन की बात कार्यावळी वरवीं देश विदेशांतल्या लोकां कडेन आपले विचार उक्तायतले. भारतीय नागरिकांनी गरजेची सगळी प्रवास कागदपत्रां घेवनूच कैलास मानसरोवर यात्रेक वचचे असो सल्लो विदेश वेव्हार मंत्रालयान दिला. व्हेनेझुएलांत भुंयकापांत मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो आतां 1430 पावला. गोंयचो 14 वर्सांचो इंटरनॅशनल मास्टर इथन वाज हाणेन भारताचो नवो ग्रँडमास्टर म्हणून इतिहास घडयलो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले आयज सांजे 6 वरां जावन 30 मिनटांचेर. नमस्कार.